Welcome back to Ingwa News. MLA Govind Khawde visited Kodar village, the proposed site for the IIT project, and assured residents that the UTA will strongly support them in protecting the rights and the interests of tribal community. प्रमाणात सोशल प्रॉब्लेम जातलो. नंतर ते IIT तिथे मोठ्या प्रमाणात उदक जाय ते बोरवेल मारतले. बोरवेल म्हणले की हांगा सकल्या भागात जे पिकात उदक ते ओढून घेतले आणि हांगा सफर जातले पिकाच घेवंक शकचे ना. ओके, याबद्दल जेन्ना सविस्तर जेन्ना हे तुमकां गजाल कळ्ळी तेन्ना हांवें अशें आयकलें की मागीर तुमी आमदाराची बी भेट घेतली. कारण एक मुखेली म्हणटा तो आमदार आसता तो आमदाराची भेट घेतली. आमदाराची जेन्ना भेट घेतली तेन्ना आमदाराक तुमी पळयलें की तुमी गेल्ले हें करपाक. आमदारा कडल्यान तुमकां कितें आश्वासन मेळ्ळें? कित्याक आमी पयलीं आमदारा कडेन कित्या खातीर गेले की आमदार इतलीं वर्सां 40 वर्सां आमी आमदारा बरोबर आसा. आमदाराकूच सपोर्ट करता आमचो आमदार सुभाष आनी तेणी हांगा गांवचो विकासूय भरपूर केला. म्हणून आमी चिंतलें की पयलीं भाऊक मेळुया सुभाष शिरोडकर आनी तो कितें सांगता तें पळोवया. तर तेजी आमी थंय बाजू मांडली आमची हे अशे दुश्परिणाम आसा. तर तेणी आमकां सांगलें की हांगा एम्प्लॉयमेंट मेळटली कितें मेळटली. पूण आमी सांगलें की हांगा कोडार फार्म आसा पूण थंय काय आमचे लेबर सुद्दां पोस्ट ना. नाजाल्यार मागीर कॉन्ट्रॅक्ट मेळटलें म्हणून सांगलें. कॉन्ट्रॅक्ट तें बी ताका सांगलें आमी की आतां हांगा कंपावंड वॉल बांदता कोडार फार्माचेर आनी मागीर पॉली हावजीस बांदता ते थंय कॉन्ट्रॅक्ट आमकां कोडारांक कोणाक मेळना. तर आमकां व्हडलेशें एम्प्लॉयमेंटाची गरज आसा पूण ती मेळची ना आमकां. कारण लोकल म्हणलें की ते कितें करतले पेडणेचो घेतले आनी गोवाचो लोकलूच म्हणटले. हांगा सफर जातले कोण कोडराकार लोक आनी आख्ख्या गोंयचे घेवन दाखयतले ते लोकल म्हणून. तशें बरोबर न्ही. हे हितून मोठ्या प्रमाणान गांव उद्ध्वस्त जातलो जर आमी IIT जर हांगा येयली न्ही. हेजी गांवाची डेमोग्राफीच चेंज जातली. भायर सरलो की तुका एक कोडराकार दिसलो जाल्यार तुका 10 ते दिसतले. मागीर आमदारान लास्ट भुमिका आपली कितें आमदारान मागीर लास्ट आमकां सांगलें की आमी तुमची भेट घडोवन हाडटा म्हणून CMा कडेन. तेणी बेस्तार शुक्रारचे टेंटेटिव्ह म्हटलां. आतां परवा फाल्यां ताका आमी फोन करून विचारतले की केन्ना मेळया काय म्हणून. तर हो डेव्हलपमेंट आसा. मागीर आमी हेजी ऑब्जेक्शन आमी सगळीं दिलें आमी एडमिनिस्ट्रेटर खंय तरी एक स्पेशल ग्रामसभा घेवपाचें ठरयलें त्या पद्दतीन तुमचो कितें तरी सायनेचो वेव्हार चालू आसा. हय हय ते आमी जर स्पेशल ग्रामसभा आपयतले न्ही जाल्यार ताका 1/10 ऑफ द वोटर्स जाय पडटा. म्हणजे 1/10 म्हणल्यार सादारण 600 सायनी आमी घेतल्या ऑलरेडी आनी फाल्यां किंवा परवा आमी ते BDOक आनी सरपंचाक दितले. हांगा चिबडो रोयता, तवशी रोयता, दुदी रोयता, घोसाळे रोयता, काराटी रोयता, नाशणो रोयता, तशें मिरसांग, तांबडी भाजी सगळे तरांची भाजी तयार रोयता. गिमा आमी सगळं शेतां करता. बाबा आतां हांगासर IIT येता म्हणटा. IIT म्हणजे कितें तें खबर आहा? IIT म्हणल्यार तें आमकां खबर ना पूण IIT आमकां नाका. आमचें हें आसता पळय हें जातलें न्ही. हांगा व्हडली IIT म्हणजे एक शिक्षण संस्था येता म्हणटा. शिक्षण म्हणटा पूण तांकां खूब जमीन जाय पडटा. जमीन तेणी तो वयर काम केलें हें आमचें सगळें येवन हें पडटलें. हय माती पडटली वयर जनावर रावता ते सगळें सकयल येवचें पडलें ना. तुमचो सामको खर विरोध आसतलो. काय आमकां कांय तुका खावपाक दिवचें ना ती रावतली खंय आनी. आमी चिबडी रोयता, वट्ट रोयता, तवशी रोयता, चिबडे रोयता, काराती रोयता, घोसाळी रोयता, भेंडे, वांगिणी रोयता, सगळे रोयता. घोसाळे सगळे रोयता आमी हांगा. दुदी बीन सगळे रोयता. आमी आतां जायो काडून येयल्या. म्हाका एक सांगा हांगासर IIT म्हणून येता खंय IIT म्हणल्यार कितें खबर आहा तुमकां? हय IIT म्हणजे कितें खबर येता खंय हांगासर खबर आहा तुमकां? ती आमकां हांगा येवं जायना. तुमचें लुकसाण करतली आमचें लुकसाण करतली हांगा येयली जाल्यार. आनी सरकारान जर सपोज IIT हांगा हाडटात म्हटलें जाल्यार मागीर आमकां नाका. तुमी नाका. हय कारण म्हाका एक सांगात तुमचें आतां ह्याच हेचेर तुमचें सगळें चलता. ह्या तेजेर आमचें जे सगळें चलता जीव. आमकां IITचे आसा पळय हांगासर कशीच नाका. आमकां आयातीच नाका हांगासर कशीच. हांगासर इतके कश्ट करून आमी कश्ट करून पोट भरता. म्हाका एक सांगो बाय IITचो कितें कितें तुमकां लुकसाण जातलें अशें? IIT हांगासर येत न्ही जाल्यार हें कितें उत्पन्न केल्लें आसा तें सगळें नश्ट जातलें. म्हटल्यार सगळें सोंपतलें. हांगासर इतके वर्सांनी हेंच्यांनी कश्ट करून जे वयर काडून दवरलेले आसा ते सगळें काबार जातलें हांगासर IIT येत जाल्यार. आयज हांगासर गोविंद गावडे येयल्लो म्हण आयकलां.
हय गोविंद गावडे सर येयल्लो हांगासर तेणी आमकां फूल सपोर्ट आसा म्हणून सांगलां आनी IIT आमकां हांगासर कशीच नाका. तुम्ही तुमच्या ह्या गावान IITचो प्रकल्प कसो घेवपाक तयार ना. आम्ही घेवपाक तयारूच ना. सो तुम्ही ल्हानाची व्हड म्हाका दिसता ह्या तेचेर भुरग्यांक हेजेरूच जोग जाला बोरला आमचे भुरगे बाळाचे पोट. आमचे डॅडीन सुद्दां डॅडीन बी सगळ्यांनी हांगासर आमकां इतकें शिकयलां सगळें हांगासर हेच्याच वयल्यान शिकयलां म्हटल्यार जे हे उत्पन्न करून जी शेती बी हे आसा उत्पन्नाचेर भुरगे बाळां वयर काडलें. हे जोपर्यंत आम्ही प्रत्यक्षात त्याचो अनुभव घेयना किंवा डोळ्यांनी पळयना तोपर्यंत काही गोष्टी करप हें तितलेंच डिफिकल्ट आसा. कारण हांव ताजे पयलीं एक फ्लॅश बरेचशे जाणांक खबर आसा ज्या वेळाचेर आदरणीय आमचे स्वर्गिस्त मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर ज्या वेळाचेर आमी पयलो तेंको आमदार जावन दिलो त्या वेळाचेर हें प्रपोजल ताणें म्हाका दिल्लें आशिल्लें. त्या वेळाचेर सांगलें ताका हांवें 12 लाख स्क्वेअर मिटर ती जमीन जी आसा म्हणजे ती म्हज्या मतदारसंघान तुमकां खंयच ना. त्या वेळाचेर हांवें मनोहरभाई पर्रीकाराक एक सजेशन दिल्लें. इन्स्टेड ऑफ गोईंग फॉर द 12 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड वाय यू आर नॉट गोईंग फॉर 7 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड बाय एनहेन्सिंग द FAR. होय विशय त्या वेळाचेर डिस्कशनाक आयिल्लो आशिल्लो आनी 7 लाखां भितर IIT बसपाक शकता काय कितें हाजेर म्हजी आनी मनोहरभाई पर्रीकाराची चर्चाय जाल्ली आशिल्ली. पूण एक लॉटान भितर 7 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन मेळप गोंयांत तरी खूब डिफिकल्ट आसा अशें तेजे वेळाचेर जालें. आनी IIT जी मुख्य जी मिनिस्ट्री जी आसा दे आर नॉट रेडी टू कॉम्प्रमायज वीथ द 12 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड हो एक तेजे वेळाचो एक निष्कर्श आशिल्लो. आनी म्हणूनच आज प्रत्यक्षात 19 लाख चौरस स्क्वेअर मिटरा पैकी जे म्हजी माहिती प्रमाणे आणि आमचे ज्ञानेश्वर बाब आणि ग्रामस्थ म्हाका जे मेळपाक गेल्ले आशिल्ले त्यांचे महादय त्यांचो हॅबिटेट जो आसा किंवा तांची जी जमीन जी बागायतीची सकल जी येता ती जवळ जवळ 5 लाख स्क्वेअर मिटरा प्रमाणे येता. मागीर थीक फॉरेस्ट आसा तदनंतर बाकीच्यो सगळ्यो काही गोष्टी आसात. ह्यो एक नजर जर मारली जाल्यार ही ग्रेजिंग लँड आसा. ग्रेजिंग लँड म्हळ्यार कितें जेजेर गोरवां चरपाक वता, जंगल आसात, पशु पक्षी जे आसात ते हॅबिटेट करून राविल्ले आसात. ताची इकोसिस्टम किंवा बायोडायव्हर्सिटी जो आसा हे सगळ्यांचो त्याचेर प्रेशर कितलो येतलो हे जे सगळे फायंडिंग्स करप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका दिसता. पण येदा कदाचित हांव गोंयचे मुख्यमंत्र्या कडेन आज हांव प्रत्यक्षात कित्याक आयिल्लो आसा की म्हजें कर्तव्य आसा आणि म्हजी एक जबाबदारी आसा एक आमदार ह्या नात्यान की गोंयचे मुख्यमंत्र्याक कोणी जर म्हाका प्रपोजल दिले जाल्यार ताजी सविस्तर माहिती दिवपाची. बरेचशे फावटी कितें जाल्लें आसात की गोंयचे मुख्यमंत्र्याक सुद्दां रॉंग सल्लो वता आणि नंतर काही गोष्टी ज्यो आसात निर्णय जे आसात ते बॅक घेवचे पडटा ते विड्रॉन करचे पडटा. हे आमी वास्तविकता गेली कित्येक वर्सां ताजे बरोबर आसतना आमी कॅबिनेट म्हणून नाकात किंवा बाकीचे सगळे निर्णयाचेर आमी पळयलेले आसात. ज्या वेळाचेर एक सक्षम अधिकारी पळय जेन्ना सायट लोकेशन ज्या वेळाचेर आमी पळयतात त्या वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी चाचपणी सुरू जातली. डिटेलान हांव मागीर उलयतलो पूण हांव एकूच सांगपा खातीर आयिल्लो आसा की शेतकऱ्यां बरोबर गोविंद गावडे ठामपणान उबो आसतलो, खंयच्याय स्थितीन उबे आसतलो.